आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज प्रयागराजान महाकुंभ मेला 2025 पयलीं 7,000 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले। ह्या प्रकल्पांत 10 नवे रोड ओव्हरब्रिज आनी फ्लायओव्हर्स, कायमस्वरुपी घाट आनी न्हंयेचे देगेवेले रस्ते बांदप हांचो आस्पाव जाता। हे सगळे प्रयागराजान आनी ताचे भोंवतणी जोडणी आनी प्रवासाची सोय वाडोवपा खातीर डिझायन केल्यात। तशेंच प्रधानमंत्री मोदी गंगेन प्रक्रिया करूंक नाशिल्लें सांदपाणी व्हांवचें न्हय ह्या खातीर प्रकल्पांचे उक्तावण करतले। प्रधानमंत्री दनपारां 12:15 सुमार प्रयागराजान पावपाचे आसात। गंगा, यमुना, सरस्वती न्हंयांचे संगम आशिल्ल्या पवित्र संगमाचेर विधीपूर्वक पुजा आनी दर्शनान तांची भेट सुरू जातली। इतिहासीक अक्षय वटवृक्षाचे पूजन केल्या उपरांत ते हनुमान देवूळ आनी सरस्वती बायची भेट घेतले। मोदी महाकुंभ प्रदर्शन स्थळाकूय भेट दितले आनी कुंभ मेळ्याच्या तयारेचो नियाळ घेतले। तशेंच महाकुंभाक भेट दिवप्यांक मजत करपा खातीर तयार केल्लो सहाय्यक चॅटबॉटूय सुरू करतले। हेर प्रकल्पां बरोबरूच ह्या चॅटबॉटाक लागून एक कुंभ मेळ्याचें आयोजन चड वेवस्थीत आनी सुगम जातलें आनी प्रयागराजाची एक सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक केंद्र म्हूण वळख घटमूट जातली। फुडल्या वर्सा 13 जानेर सावन कुंभ मेला सुरू जातलो आनी 26 फेब्रुवारी मेरेन चलतलो। इतले मजगतीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां प्रयागराजच्या त्रिवेणी संगमाचेर जावपी धार्मीक महाकुंभाक हजर रावपा खातीर उत्तर प्रदेश सरकारान खासा आमंत्रण दिलां। उत्तर प्रदेशाचे मंत्री दार सिंग चौहान आनी राज्यमंत्री रामकेश निशद हांणी सावंत हांकां मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांचे वतीन आमंत्रण दिलें। प्रयागराजान 12 वर्सां उपरांत महाकुंभ जाता। गोंयचे जनते वतीन हांवें अभिमानान हें आमंत्रण स्विकारलां अशें डॉ. सावंत हांणी सांगलें। सनातन भारतीय संस्कृतायेचो वांटो आशिल्लो महाकुंभ हो धर्मीक आनी आध्यात्मीक उत्सव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या यत्नांक लागून महाकुंभाक युनेस्को वतीन मानवता जपपी सांस्कृतीक दायज उत्सव म्हूण मान्यताय मेळ्ळ्या। अंदू 13 जानेर ते 26 फेब्रुवारी 2025 मजगतीं महाकुंभ जातलो। दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दक्षिण गोंयांतल्या सगळ्या शिक्षणीक संस्थांक लैंगीक त्रासा संबंधी समिती नेमपाचो आदेश दिला। तातूंत माध्यमीक, उच्च माध्यमीक शाळा आनी महाविद्यालयांचो आस्पाव जाता। ही समिती लैंगीक छळ प्रकरणांतल्या कागाळींचेर उपाय काडटली असो दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी आदेश जारी केला। दक्षिण गोंयांतल्या जायत्या शिक्षणीक संस्थांनी अशी समित्यांची नेमणूक जावं ना हें लक्षांत आयलां। कामाच्या सुवातेर बायलांक जावपी लैंगीक त्रास आडावप, बंदी आनी निवारण कायदो 2013 खाला ह्यो समित्यो रोजगाराच्या जाग्यार आसपाक जाय। 16 डिसेंबराच्या आदीं ह्या समित्यांची नेमणूक करची अशें आदेशान स्पश्ट केलां। हालींच मडगांवांतल्या एका कार्यावळींत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी अश्यो समित्यो नेमपाची गरज आसा आनी ताचे खातीर सरकार यत्न करता अशें सांगिल्लें। त्या उपरांत हो आदेश जारी केला। 100 दिसांच्या क्षयरोग निर्मूलन जागृताय मोहिमेन राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या राज्य फांट्यान व्हड नेटान वावुरचें असो उलो महाराष्ट्र आनी गोवा राष्ट्रीय सेवा येवजण विभागाच्या प्रादेशीक संचालनालयान मारला। भारत सरकाराच्या भलायकी आनी कुटुंब कल्याण विभागान एकठांय येवन देशांतल्या टीबी ना करपा खातीर खर पावलां उबारल्यात। क्षयरोग निर्मूलनाची 100 दिसांची खर मोहीम 7 डिसेंबर 2024 दिसा सावन सुरू जाल्या। हो देशव्यापी उपक्रम क्षयरोग उणो करून देशाची भौशीक भलायकी सुदारपाक मजत करतलो अशी आस्त आसा। गोंयचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची आज जयंती। तांच्या जयंती निमतान मिरामार पणजे हांगा तांच्या स्मृती थळार सकाळीं 9 वरांचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त तांकां आर्गां ओंपतले। तांच्या उगडासान दर वर्सा मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सव घडोवन हाडटात। NIOच्या सभाघरांत हे खातीर नामनेच्या विज्ञानिकांची व्याख्यानां जातलीं। हे वेळार गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत मनोहर पर्रीकार युवा वैज्ञानीक पुरस्कार प्रदान करतले। तशेंच पर्रीकार हांच्या जिणेचेर आदारीत लघुपटाचें प्रदर्शन जातलें। आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।